On Goa liberation, AAP leaders feared of destruction of Goa's history and freedom struggle by BJP government. AAP President Amit Palekar today took over the Agwad issue, where he highlighted the carelessness of government on freedom fighters' names put on historical importance in Agwad. Amit said BJP is selling alcohol in Agwad Museum white big board and display on the entrance, whereas freedom fighters' names are put in small room that also few names hid behind an electrical panel. Amit further says government is celebrating Liberation Day, spending hug amount in neglected historical important structure and leasing them out to private company and industries. म्हणले अशें दिसना. ऑल दीस थिंग्स कॅन बी डन विदीन 10,000 रुपीज. हांगा 25,000 सुद्दां म्हणूंक ना फ्रिडम फायटरांच्या नांवा खातीर. इतलें वायट दिसता. आनी तुमकां खरें म्हाका सांगपाक विचारूंक जाय, हांगा मुद्दम पळयात तुमी, हें पळय, जागो मेळ्ळा थंय ठोसून दवरला आनी हांगा फाटल्यान एटलिस्ट एक 20-25 तरी नांवां आसा. तांणी तांचो कांयच योगदान नाशिल्लो आमच्या स्वातंत्र्य संग्रामान, मुक्ती संग्रामान. सांगचें पडना, ताच्या कार्यानीच कळटा तो खरो देशभक्त काय ना तो. जो चोर आसता पळय न्ही, जो नालायक आसता न्ही, जो स्काउंड्रल आसता पळय न्ही, जाका आपले वायट कर्तुत्व लिपोवपाचें आसता, ताका छाती ठोकून सांगचें पडटा की आपुणूय देशभक्त म्हणून. सो भारतीय जनता पार्टीची हीच परिस्थिती जाल्ली आसा. कित्याक जेन्ना तुजें राष्ट्रवाद फर्जी आसता न्ही, केन्ना नाल्यार केन्ना तें पांगरून देंवता आनी तूं खरो कोण तें लोकांक सगळ्यांक कळटा. आनी हेंच आमी आज एक्सपोज करपाक हांगा आग्वाद जेल कॉम्प्लेक्स जें आसा थंय तुमकां मुद्दम हाडला. आज लिबरेशन डे, मुक्ती दीस, एक व्हडलो दीस, ज्या दिसा आमी सगळे जे फ्रिडम फायटर आसा तांचो मान सन्मान करूंक जाय आनी तांची याद करूंक जाय. पूण आज आमी हांगा येवन पळयला जाल्यार हांव तुमकां दाखोवंक सोदतां, आज वेगळे वेगळे फंक्शन जाले आसतले सबंद गोंयभर. मुखेलमंत्री सगळे व्हडले व्हडले जे राजकारणी आसा ताणें आपले फोटो समोर दवरून, आपल्याक समोर दवरून व्हडली व्हडली भाशणां दिलां आसतलीं आनी आपल्यो मोठाय सांगल्यो आसतल्यो. पूण भारतीय जनता पार्टीचें खरें कार्य जें कितें आसा देशभक्तीच्या बाबतींत आज आमकां हांगा कळटा. तुमी मिडियाचे भाव आमचे बरोबर गेटींच्यान हांगा पर्यंत चलत आयिल्ले आसा. येदो व्हडलो कॉम्प्लेक्स आसा, हातून खंयच कळना की दीस इज अ म्युजियम फॉर गोवाज फ्रिडम स्ट्रगल. हो म्युजियम जो बांदिल्लो, जो रेनोवेशन केला आग्वाद जेल आसा, 25-30 कोटी म्हणल्या, कमीत कमी 25-30 कोटी म्हणल्या. पूण हांगा जर तुमी हांगा पर्यंत चलत ये म्हणसर कांयच कळना की दीस इज अ म्युजियम फॉर फ्रिडम फायटर, दीस इज अ म्युजियम फॉर फ्रिडम स्ट्रगल. आज तुमी हांगा पर्यंत येवन पळयल्यार फ्रिडम फायटरांक येद्याशा जाग्यार येद्या धाकट्या लेटर्सांनी 100 जे लोकांनी आपलो जीव घालयलो फॉर गिवींग गोवा लिबरेशन, गोंयकारांक मुक्ती दिवपा खातीर जांणी आपलो जीव दिल्लो आसा, तांचे धाकटेशे एका धाकट्या काळखान तांकां हांगा हे दिल्लें आसा, दाखयल्लें आसा फक्त. आनी भायर तुमी पळयल्यार जे इव्हेंट्स चलता, जे सोरो विकता, तांचे व्हडले व्हडले पोस्टर लायिल्ले आसा. सो खंय तरी दिसता हे 25-30 कोटी मोडल्या ते कोणा खातीर मोडल्या? तुमकां फक्त टुरिजम डेस्टिनेशन फॉर अल्कोहॉल एंड फॉर पार्टीज इतलेंच करपा खातीर? ह्या जाग्यार फॉर फ्रिडम फायटर्स 25-30 हजार रुपया सुद्दां मोडले अशें दिसना. ऑल दीस थिंग्स कॅन बी डन विदीन 10,000 रुपीज. हांगा 25,000 सुद्दां म्हणूंक ना फ्रिडम फायटरांच्या नांवा खातीर. इतलें वायट दिसता. आनी तुमकां खरें म्हाका सांगपाक विचारूंक जाय, हांगा मुद्दम पळयात तुमी, हें पळय, जागो मेळ्ळा थंय ठोसून दवरला आनी हांगा फाटल्यान एटलिस्ट एक
20-25 तरी नांवां आसा. तांणी तांचो कांयच योगदान नाशिल्लो आमच्या स्वातंत्र्य संग्रामान, मुक्ती संग्रामान. इज दीस हाव वी आर सपोज टू ट्रीट द फ्रीडम फायटर्स ऑफ गोवा? म्हाका खूब वायट दिसता. म्हणजे तो जर फ्रीडम फायटर आज हांगा आयलो पळोवपाक, बाबा आपूण हांगा ह्या जेलीन आशिल्लो, आनी ताका कितें दिसतलें, कसो इन्सल्ट जाला आसतलो ताजो. तो ना जाल्यार ताजो जीव गेल्लो जाल्यार ताजे कोण भावा भयणां, भुरगीं, फॅमिली ती येवन जर पळयले तांचे कितें फिलिंग्स आसतले. इज दीस द राष्ट्रवाद? इज दीस द देशभक्ती ऑफ भारतीय जनता पार्टी? जाल्ले पळोवन कांय गोश्टी शॉकिंग दिसता. गोंय मुक्त जावपा खातीर जी स्ट्रगल जाली ताचें स्मारक हांगा आसा. ही सेंट्रल जेल आशिल्ली. आमी ल्हानपणान हांगा येतालीं आनी आमी हांगा येताले तेन्ना आमी पळयलें की हाजेर 30 कोटी मोडून एक विभत्स जे म्हज्या कोतान हें दिसता की डिस्टॉर्टेड हिस्ट्री ऑफ गोवा इज बींग ट्राय टू बी शोकेस्ड. देन इट इज अनफॉर्च्युनेट. आमी भितर सरता आसतना एंट्रन्साक पळयलें, देर इज अ बार ऑन कार्ट व्हील्स. आज पर्यंत गोंयांत as far as I know, excise acta under, excise rules are under, there is no provision for a bar which is movable bar. कोणाची तरी कृपा दृष्टी आसा कोणाचेर, म्हणजे सरकारान काय जावंय पोसल्या तातूंत काय कृपा दृष्टी आशिल्ले सरकारी जावंय आसा. आज ते कृपा दृष्टी आशिल्ले लोक जर आमची हिस्ट्री डिस्ट्रॉय करपाक लागले जाल्यार, एंड ऑफकोर्स आमी सनबर्नाकय पळयले गोंयचे बॉसीस वेगळे आसता. जेन्ना ते बार सुरू जाल्ले तेन्ना हांवें ट्वीट केल्लो आनी ताज्या उपरांत ते बार बंद जाल्ले. इट वॉज ऑन व्हील्स. इट इज नॉट अ पर्मनंट स्ट्रक्चर. हांव म्हणटा बिझनस रेवेन्यू जनरेट करपाक तुमी कोणाक दिता, बिझनस गोंयकारांक धंदे करपाक दिता, बरें आसा. पूण त्या जेटीचेर अ मुवेबल बार दॅट इज नॉट परमिसिबल अंडर एक्सायज, आनी ते जर तांकां परमिशन दिला जाल्यार ते कशें दिला हाचें म्हाका दिसता सरकारान जाप दिवची पडटली. कारण कोणाची खंय कृपा दृश्टी आसा पळय ती म्हाका दिसता आमकांय कळपाक लागल्या. कारण जेन्ना आमी तो विशय काडिल्लो तेन्ना त्या कृपा दृश्टीची सून ताणें बोवाळ घाल्लो सोशल मिडियाचेर की कितें जालें काय म्हणून. म्हणजे गोंयचे भायले लोक येवन आमकां गोंयकारांक शिकयतले की आमी कितें करचें, वेन यू आर डुईंग रॉंग, वेन वी रेज अ वॉयस, कितें जालें काय म्हणून. म्हणजे कितलो कॉन्फिडन्स लेवल पळया हांचो, की सरकारा भितर हांचे कितले भितर हांग गुंतून उरल्या ते. सो दीस हॅज टू स्टॉप. बाकी रेस्टॉरंट आसा गोंयकार चलयता, वी हॅव नो प्रॉब्लेम. पूण असली इलिगालिटी जी आज एक इम्पॉर्टंट जे स्मारक आसा, ही नांवां सुरवात पर्यंत लावंक जाय आशिल्ली. दीज नेम्स शूड हॅव बीन ग्लोरिफायड रायट एट द एंट्रन्स ऑफ दीस पर्टिक्युलर हिस्टॉरिकल इम्पॉर्टंट मॉन्युमेंट. पूण तांकां हांगा कोनशां काडून उडयल्या. एका कोनशाक जे दिसना आनी जे दिसता ताच्या समोर असल्यो आलमारी हाडून घाल्या. त्या तांच्या फाटल्यान कितें बरयलां तें दिसता. आनी मुक्ती दीन सेलेब्रेट करता दोनापावल फॉर द कन्विनियंट प्लेस, थंय प्रेसाक अलाव करना. म्हणून तुमकां गोंयचे खरेंच मुक्त जाला काय, की आमकां ही सरकार करता ती फटिंगपणां ती दाखोवपाक दोनापावल व्हरता, पूण ही दाखयना हें दाखोवपाक तुमकां आमी आज हांगा आपयले.